भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाचनो सकाळीचो वेळ जेजू क्रिस्तच्या नांवान आमकां जण एकल्या आशिर्वाद आसूं बेसांव आसूं कृपेचो न्ही. बापा आज आमकां जण एकल्या राखून व्हर बापा. आमी हातां घालची कामां तूं पोंता पावे बापा. बापा आयचे दीस तुजी अती वर्ती बेसांवां आमच्या जिवितांत देंवन येवं दी बापा. बापा खंत बेजाराय अस्कतकाय असमाधान कसो वेता गी म्हणलो आयचो दीस कशी वेतात गी आमची कार्यां म्हणली खंत आज आमकां दसून आसा. बापा तुका आमी अर्घ दिता आसतना तुका आमी स्तुती करता आसतना तुका आमी वाकणटा आसतना ह्या घडये तुका आमी अर्घ दिता आसतना बापा सगळो दीस जेजू क्रिस्तच्या नांवान तुज्या हातान समर्पीत करता. बापा पवित्रात्म्या उदय इश्शी सर्गीची बेसांवां आमकां अनुभव करूं कृपा लाभय बोळ लाभय सकत लाभय म्हणून तुज्या हस्तगी मागता हांव आमेन. मगाचे न्हू एक उतार आज आमकां म्हणटा किर्तनांत 70:2 वळी 12 साम चॅप्टर 72 वर्स 12 म्हणटा कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. वेगळे वाचचे आमी कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक ताका उलो मारतल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आधार नातलेल्यांक 3 वरी म्हणटा पळया कित्याक ताका उलो मारता गरीबांक. आज पयशान आमी ग्रेस्त आसा आत्म्यान आमी गरीब जाल्या आज आत्मीक रिती आमी सकयल पडल्या. आज गरीबांक आनी दुर्बळ्यांक आदार नातल्यांक मनशाचो आदार आसा देवाच्या आदारांत हांव आमकां देवसरान मेकळे केला. आदार नातल्यांक तो आज पावतालो. आनी वळी 13 पळया दुबळ्या धाकट्यांची तो दया करतलो. दुबळ्या आनी धाकट्यांची तो दया करतलो. दळदिरांचो जीव तो सांबाळटलो. आज म्हज्या मोगाचेर जेजू आमकां जिवीत दिवंक आयला. देवसान आमचें जिवीत पाड करूंक आयला. जेजू आमकां जिवीत दिवंक आयला. आज जिवीत खंय आसा पळया प्रवाब चॅप्टर 18 वर्स 21 इकडे पळया म्हणण्याच्या पुस्तकांत 18 ओळी 21 म्हणटा गे आमकां मरण आनी जिवीत मरण आनी जिवीत जिवेचे अधीन आसात. खंय पयस धांवची गरज ना.
आज जिवीत देवा जिवंत देवाची उतरां तुजी जिबेर आसून ती उतरां परत परत आयकून ती उतरां नियाळटे वयस जाल्यार तुजे भितर जिवीत कित्याक जेजूत म्हणटकीर हांव जियेता त्या खातीर तुवें जिवंक जाय कित्याक हांव जिवंत जावन आसा हांव तर सत वाट आनी जिवीत जावन आसा जिवीत तुजी जिबेच्या तकलेर आसा खंय पयस जावची गरज ना आज तूं कितें बेसांव उसारताय ते बेसांवां तुज्या जिवितांत देंवन येता म्हज्या मोगाचें न्हू फाटल्या एका वर्सा पयलें एका कन्वेन्शनांत एका भुरग्याक घेवन आयिल्ली एक आवयन दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली ब्रदर दाव्याच्या म्हज्या तरणाट्या भुरग्याक तुजे आपूण घेवन आयिल्ली आनी घेवन येवंक आनी आयिल्ल्या वेळार ही भयण म्हणा लागली की ब्रदर हो म्हजो दड्ड भुरगो हाका कितलें शिकयलें मतींत वचना मात्र न्ही ब्रदर हर एक दिसा घरांत उसामोळे करता सांगले उतर आयकना सदां फ्रेंड्स सांगता वेता क्रिकेट खेळटा एक घडी मागण्यान ना तो देवा जिवता कितें म्हण कळीत ना हांव कंटिन्यू ताचे खातीर मागून आसा ब्रदर हो भुरगो कांयच काम आसूं न्ही दाव्यान पास जाल्ल्या बरी ना तो कित्याक हर एकान ताजे मार्क्स उणे आसा फेल शिवाय तो आज मातशें पास जावना आमी कांटाळ्ळे हांव ब्रदर खंय खंय मागण्या केल्या खंय खंय गेल्या हांव कोणा लागीं पुरो मागूंक सांगलें हांव बट कांयच फायदो जायना कित्याक हो भुरगो तसोच उरते आसा कितें करचें हांव एकच सांगलें आसता हांव तूं ह्या भुरग्याक सांग पुता हांव तुजो मोग करता पुता तूं बरो भुरगो पुता तूं बरो पुता तूं जाणवेन बरलो तूं रँक स्टुडंट तूं बरें सांग आनी सदांच सांग देव तुका आशिर्वादीत करूं दी देव तुका बेसांवांनी बरोवन दी देव तुका जाणवायन बरोवन दी तसो देव आज तुजो मोग करचो देव तूं उदरगते पावूं दी सदांच भुरग्याच्या कानान बरें पडोवन दी वायट आसा सोण सोड तो पाडारी नाकारी तसो असो हे पळय सोड तुजी जिबेचे तकलेर जिवीत आसा म्हणल्यार देवाची जिवंत उतरां आज ते कानार पडल्या वेळार ताजे भितर जीव उब जाता आनी खंयची अंधकाराची सकत आज ताजे मायंड ब्लॉक केला आज शिकनाशे आज संवसाराच्या राटावळींनी हे संवसाराच्या कुशालकाय गमत खेळांत आज बिजी केल्या असल्या खोट्या आत्म्यांत हांव देवाची उतरां द्वारी ताका सुटका मेळटाली मोगाचें न्हू ह्या भयणी कितें बरें लागलें घरा गेली म्हज्या मोगाचें तिका बदलूंक जावना थोडे दीस तिणें प्रयत्न करून बदलूंक सुरू केलें बदलताना स्वयं ही भयण चेंज जाली स्वयं ही भयण बदलाली मात्र न्ही तिणें दिलें टेस्टमनी ब्रदर म्हजो पूत बदललो मात्र इम्पॉर्टंट न्ही हांव एक हुद्द्यार आसली हर एक दिसा म्हज्या हाताखाल 7 जाणां कामाची आसली 7 जाणां विशयान हांव नेगेटीव उलयतालें 7 जाणांच्या काळजान घाय घालताली 7 जाणां दुखयताली ब्रदर ज्या दिसा ती उलयत आसतना मग कितें भोगूंक लागलें त्या दिसा हे 7 जाणां कितें सूख केला रे यू आर द ग्रेट तुम्ही बरें काम केला होण ना ल्हानशें चुकलां न्ही सोन सोडया ब्रदर 7 जाणांनी एक दीस मुचेर येवन सांगलें की मॅडम आमी तुमचे बॉक्सांनी मागता तेका विचारलें कितें जालें हांवें तर तुमकां फाटल्या 3 वर्सां अशें कश्टी लांगा येवंक न्ही आज तुमी म्हज्या बॉक्सांचो विशय कितें हांवें तुमच्या पांयदान बॉक्सांनी मागचे कित्याक हांवें तितलें तुमकां दुखयलां तेकाच तांणी म्हणलें मॅडम तुज्या विशयान कंप्लेंट आमी वयर बरयल्ले कित्याक म्हणल्यार तुवें आमकां जायते त्रास दिले म्हणून जेन्ना तूं एक दीस परिवर्तन जावन बरें उलयत आसतना आमी चिंतले की एक हप्तो तुका पळयलें तुवें जिवितांत बदलाव म्हणयली ती पळोवन आमी बदलल्या परतून आमी लेटर बरयलें ना आमच्या मॅडम कितें सूख जालां आमचें थोडें सूख जालां आमी ताका कारण आसा आमचें सूख म्हणून आमीच लेटर बरयलें आनी जें कितें तुमच्या विशयान आमी बरयलें आमी तांच्या वडिलां कडेन सूख मागल्या मॅडम हें आमचें सूख जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू अगर ही भयण चेंज जानातलें तर तिजें काम उचलात जाल्लें आनी खंयच्याय एक कश्टाच्या गांवांत ट्रान्सपोर्ट तिका मेळटा आसलो पळय म्हज्या मोगाचें न्हू हे पुताचें जिवीत घेवन एक भयण आज जेजू लागीं आयल्या वेळार जेजून तिचेंच जिवीत पयलें बदलिलें मात्र न्ही तो भुरगो एक रँक स्टुडंट जावन पावलो चिंतिनातले मार्क्स त्या भुरग्याच्या जिवितांत दाव्यान ताका फावो जालें मोगाचें न्हू आज आमी मागया
प्रत्येक तरा हांगा म्हणटागी देवाचे तो प्रवोप चॅप्टर 18 वर्स 21 परतून घडी वाचया आमी. मरण आणि जिवीत तुजी जिबेच्या तकलेर आसा. जिबेच्या तकलेर जिवीत आसा आनी मरण आसा. मरण कितें? गाळी, शिराप. अयो जायतच ना. देव खंय आसा? देव कित्याक म्हज्या मागणें आयकना? कितें अशें जालां? आयज दीस पाड, तुजें तोंड पळोवन म्हजें दीस पाड. आज कोणी म्हाका मेळ्ळी. नेगेटीव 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 उलय नाका. केदाळ रिणांतून आमी भायर सरचे. केदाळ आमच्या घरा बेसांवां देंवन येता. केदाळ म्हजो भुरगो भायर वता. केदाळ घर बांदता. आनी कितें नेगेटीव उलोवच्या बदलाक आज देवाचें तो म्हणटा पुता हांव तुज्या मुखल्यान वता. आज उदक तुका बुडोवंक शकचें ना. उजो तुका लासूंक शकचो ना. हांव तुजो देव सदांच तुज्या सांगाता आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज देवाच्या उतरांत आमी बळोवंक जाय. मरण उसार नाकात. मरण देवसाराची कुतांत्रां आनी ताचें मरण म्हळ्यार कितें? दुसऱ्यांच्या काळजांत घाय घालचें, मरण घालचें, तांकां दुखोवचें, तांकां अन्याय करचें, शिराप, गाळी, नाका जाल्ले उलोवन कोर्टांत उबें करोवचें, आशा, हे सगळे देवसाराची कुतांत्रां. जिवीत माग सदांच तूं बरो म्हण. तुज्या भावाक भयणीक कोणीय जावं दी बरें म्हण. आज बरो देव ताच्या जिवितांत वर्ती अद्भुता आनी अशा तुमकां संघ संस्थेन कितें आसता जावं फुरो. ह्या दिसांनी जायते मिटिंग्स आसता जावं फुरो. कितें नेगेटीव आसता तें कान उडया, पॉझिटीव उलया. हो ना जाल्लें सण सोडया. परतून आमी परतून सांगाता मेळून मुखार आमी काम करया. थंयच आज सांपडोवन रावं नाका. ताणें तशें केलें सिंपल. आमगे लायफ जायते फुडें म्हज्या मोगाचें न्हू वंदन एक पयल्या दुसऱ्या तिसऱ्या क्लासींत आसतना भुरग्यां टिचरी सांगता टिचर ताणें काड्डी मोडली, ताणें पेन्सील मोडलें, ताणें पेज फोल्ड केली. सिंपल. आमच्या जिवितांत ती झगडेक व्हडली कारणां नात. सिंपल ल्हानशीं कारणां. तो येवना. इल्ले वेळ जालो, इल्लें कितें जालें. आज फंक्शनाक एका मासांत इल्लें मीठ उणें जालें जावं फुरो. फंक्शन एक रांदा बरें जावना जावं फुरो एक ल्हानशें जाल्यार तेजें की वर्तेर ती चिंत. ताणें तुका मोग दोवन तुज्या घरा म्हणशी येवन सांगला न्हय गी तें चिंत. ताजें की बरें जेवण तुमगेर आसा तें इम्पॉर्टंट न्ही. जेवणा खाणा खातीर तूं न्ही, तुज्या खातीर जेवण खाण. ताजो मोग कितें दाखयला पळय तो व्हरतो. त्या खातीर ह्या सगळ्या कार्या मदीं तुका मोगाचें इन्विटेशन दिलां. त्या खातीर ल्हानशे विशयां खोडी काडच्या बदलाक, ल्हानशे विशयान आमी जगण बसच्या बदलाक, ल्हानशे विशयां दुसोवच्या बदलाक इल्लो लेट आनी कितें इल्लो वेग्गी आनी कितें इल्लें सोडून दिलें तें आमी हर एक दीस उडास काण आमी गासच्या बदलाक तें थंयच सोड डिलीट करून सोडा. कितें 90% बरें आसलें तें पळया, 10% पाड आसलें तें पळोवन आज आमी करगोन बसचें नाका आनी हेरांच्या काळजांत घाय घालचें नाका. त्या खातीर आमी जीब आज बापूर सांबाळया. त्याच जिबेर आमी पवित्र सक्रमेंत जेजूक ताचें मांस आनी तें रगत ते जिबेर घेता आसतना ती जीब सदांच आमची आशिर्वादाची, बेसांवाची, कृपेची जावं दी. ते जिबेन कितें उसारतें तें जावं दी. त्या पेद्रू आनी जुवांव म्हणटा की आमचेर कांयच ना जाल्यार तुजी दिश्ट आमचेर लाय. जेजू नासरताच्या नांवान आज दर म्हज्या हाताक आनी उठ आनी चलोवंक सुरू कर. जिबेन उसारले थंयच तेज्या पांयाच्या गांठीक बळ मेळ्ळे आनी हो तरणाटो हो व्यक्ती उठोन चलोवंक लागलो. आज त्याच जिबेन तो जिवितान माग बेसांवां, आशिर्वादां आज माग. आज प्रत्येक तरां सगळ्या वायट सुटका तसो जेजू तुका आशिर्वादीत करूं दी, बेसांव बरो दी, कृपेन बरो दी. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा आज त्या गायनान भाग घेवन हे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुवी. म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोगाच्याक दिता हांवलो. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो, दिता हांवलो. मोग करूं एकामेकाचो, सोम्या तुवें केलोय तसो.
पेल्यासो सोम्या आदार दी कुर्पेसो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुर्पेसो खाते बोले तुमी जाया म्हाका सास तुमी दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोले तुमी जाया म्हाका सास तुमी दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुर्पेसो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुर्पेसो सोम्या आदार दी कुर्पेसो सोम्या आदार दी कुर्पेसो. प्रेज द लॉर्ड. होन्नावर थावन एक भयण त्याच्या दुवेच्या आणि पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तांचे एग्जाम चालू आसले आनी तांच्या रिजल्टा खातीर हांव मागून आसलें. डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरांकण घेवन हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून तांचे खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजी धूव डिस्टिंक्शनान पास जाला आनी म्हजो पूत CFA1 एग्जामान फर्स्ट एटेम्प्टांतच पास जालो. त्या देखून हांव देवा काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखत ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. हिल्डा म्हणली भयण आपल्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका युट्रसान प्रॉब्लेम आसलें आनी हांव डॉक्टरा लागीं गेली आनी डॉक्टरान म्हाका ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागचें देवाचें उतर हांवें काण घेतलें. जकारिया चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवूच जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो पागर उलयतो तो सर्वेस्पर आनी तांचे मदें आसतली म्हजी महिमा. ह्या उतरा सरी हांवें कंटिन्युअसली जेजू लागीं म्हाका बरेपण मेळचे खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां हांव संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. Psalm 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेन तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. एक भयण आपल्या भयणीच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हजी भयण कॅनडा PR करूंक अप्लाय केल्लेलें आनी ट्राय करनासली. जायतो तेंप ताणें प्रयत्न केले तरी ती सफळ जाली ना. तदळ आमी कॅनडाच्या PR आशा सोडली आनी ताका दुबयंतच काम पळोवंक सुरू केलें. आमी सकाळींच्या दनपाराच्या आनी सांजेर ऑनलायन रेवच्या मागण्यांत भाग घेवन थंयसर
येवची देवाची उतरां आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसले तेन्ना आमचो भावार्थ वाडलो आनी आमी परतेन एक पटीन ट्राय केलें. तेन्ना देवाच्या कृपेन म्हज्या भयणीक कॅनडाचे PR फावो जालें. मात्र न्ही दुबयंतच एक बरें काम सयत देवान ताका दिलें. रोमन्स चॅप्टर 10:11 पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सतमंत तो कोणच लज्जेक पडचो ना. हें देवाचें उतर तिच्या जिवितांत खरें जालें देखून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. रिचर्ड डिसोजा म्हणलो भाव ताच्या फ्रेंडाच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. तो म्हणटा म्हजो फ्रेंड हॉस्पिटलायज जाल्लो आनी ताची भलायकी इतली पाड जाल्ली की ताका वेंटिलेटरार दवरलेलें. आनी त्या वेळार हांव दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनान ताच्या खातीर कळनासतना मागणें करूंक सुरू केलें. विजडम चॅप्टर 16:12 कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सकूंक ना. बागर सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली म्हणलें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून ताचे खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां ताची भलायकी बरी आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. मोगाचें न्हू एकडे आमचे दोळे धांपया. आमचे हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया. सकाळचो वेळ जेजू दिवचो वेळ, जेजूचो ताळो आयकुचो वेळ, ताची उतरां बळवंत जावन बळादीक जावचो वेळ. सर्गीच्या बापा आज कोणाच्या घरा कार्य आसा, इवन पयशाची समस्या आसा, कोणी पिडेन आसात, अस्कस जाला तुज्या भुरग्यांच्या दायते बापा. आज प्रत्येक आद्वेंताच्या आमची काळजां मोना तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या मोगान भरून पातका पश्चाताप करची कृपा आमकां लाभय बापा. बापा आज ICUत आसा, वेंटिलेटराचो म्हणचे तसो लास्ट स्टेजीर आसा, कश्टान दुकान इरारें सांपडल्या तुज्या भुरग्यांची बिरमत पा बापा. आज तुमचो म्हणटा ये उजो तुका लसूंक सोंसो ना, उदक तुका बुडोवंक सोंसो ना बापा. तुज्या मोगांत आसल्या, तुज्या सावळ्यांत आसल्या तुज्या भुरग्यांक अशें खंयचें घडचें ना. कित्याक तूं आमच्या आदाराक आसय, तूं आमच्या लागीं आसय, तूं आमच्या सांगात आसय बापा. आमची जिबेत बरी जायते म्हणून सुकल्या बापा. आज आमची काकूत कर, कित्याक तूं आनी एक आमकां अवकाश दिवन वायट तत्वां सुटका जोड दिवन एक नवी जिवीत आमकां प्राप्त करतलो देव विश्वासी तूं जावन आसाय. तुका अर्गा वाकणी स्तुती बापा. आज मागता हांव तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता आसतना सगळ्या पिडे वता भलायकी मेळोवन दी. जावं फुरो हाय ब्लड प्रेशर, हाय शुगर, जावं फुरो कोलेस्ट्रॉल, खंयची पिडा सतोवन आज आमी निराश जाल्ले वयत जाल्यार हे सगळे पिडेता आमकां सोडय म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी वेळ आसा आमकां आपुरबायेचो कुमसा जावं बरया सुटावे कुमसा जावया, तयारी करया जेजूच्या जल्माच्या दिसाची. त्या खातीर संतोष पावा दीस लागीं येते आसा, बर्थडेचो दीस लागीं येते आसा, तुमी बरे सजयते आसात, कुसवार करते आसा. संतोष पावा हे क्रिसमस संतोष बरीत कुशाल बरीत जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. जॉर्ज नोरोन्ना म्हणलो भाव ताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. तो म्हणटा म्हाका मस्त वर्सां थावन कठीण अलर्जी आसली. जायते मेडिसीन हांवें केलें तरी म्हाका भलायकी मेळ्ळी ना. तवळ हांवें सकाळीं दनपरां आनी सांजेर ऑनलायन येवच्या मागण्यांत भाग घेतलें आनी थंयसर मेळचे देवाची उतरां हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. आयजाया चॅप्टर 26:4 सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, कित्याक सर्वेस्पर एक सस्नीक खडप. अशें हांवें देवाची उतरां कंटिन्युअसली रिपीट करून मागलें. देवान म्हाका परत्यान भलायकी दिली देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. दुसरी साक्ष एक भाव साक्ष दिता. म्हजे धुवेक एक बरें काम मेळचे खातीर आमी सदांच मागून आसल्यो. ताणें जायते कडेन अप्लाय केलें आनी इंटरव्यू दिले तरी ताका एक काम मेळ्ळें ना. देखून आमी डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतर काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागूंक सुरू केलें. अजापितरान म्हणलें बरी म्हजे धुवेक एक बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें. साम चॅप्टर 117:5 आपणाक भियोन चलतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता, आपलो करार तो सदांच मनान धरता. हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत खरें जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तिसरी साक्ष एक भयण साक्ष दिता. म्हज्या पुताची भलायकी मस्त पाड जाल्ली, ताच्या नाकांत थावन रगत येतलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाचें उतर काण घेवन सदांच रिपीट करून ताच्या बऱ्या भलायके खातीर हांवें मागूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें.
मार्क चॅप्टर 9 वर्स 27 जेजून ताचो हात धरून ताका उखल्लो आनी तो उठून उबो रावलो. अशें देवान म्हणजे ताच्या जिवितांत बरेपण हाडलें आनी ताची भलायकी आतां बरी आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. चवथी साक्ष. एक भयण आपल्या पुताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवन तो कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या पुताचें हिमोग्लोबीन लेवल जायते उणें जाल्लें. डाक्टरा लागीं ताका व्हेलें आनी डाक्टरान जायती वखदां ताका दिलीं तरी ताचें हिमोग्लोबीन लेवल चड जालें ना. ताका रगत दिजे म्हूण डाक्टरान सांगलें आनी ताच्या उपरांत आमी सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11 कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता ह्या उतराचेर पातयेवन सदांच देवाची उतरां रिपीट करून सकाळीं दनपारां आनी संजेरसलच्या मागण्यांत भाग घेवन आमी जेजू लागीं मागलें. जेजून आमचें मागणें आयकलें आनी आतां म्हजो पूत संपूर्ण बरो जाला देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता.